ते सगळे जे कितें आज जे कितें पावर मेळ्ळा आनी जे कितें मिनिस्ट्री मेळ्ळा ते सगळे आमच्या नॉर्थ गोवा आनी सगळ्या गोंयच्या मतदाराचे आशिर्वाद असो अशें हांव मानता. आनी येणाऱ्या काळात जें कितें मेळ्ळा तें गोंया खातीर प्रायोरिटीचेर गोंयचो विकास करपाक ते शिट्टी आमी लायतले हे गोंयकारांक सांगता. भाऊ तनमाळो प्रोजेक्ट चलता गोंयान जायते कडेन थोडे ऑपोजिशन आसा तर तुमी कशें ताजे म्हणजे पावर डिपार्टमेंट वापर करून गोंयाक कशें तुमी डेफिनेटली जे कितें गोंयांक जाय ताका योग्य पद्दतीन ताचे कडेन कन्वर्सेशन दवरून जे कितें अडचणी आमचे आसा कारण गोंयचो एनर्जी ही सगळ्या विकासाचें मूळ आसा आनी एनर्जी मेळ्ळी की सगळो विकास योग्य पद्दतीन जावंक शकता. काही गैरसमज आसात काही जो गैरसमज आसा ते पयस करून समजूतदारपणे गोंयच्या विकासाक हें कितें बरें जाता तें करपाक म्हाका दिसता व्हडलोसो प्रॉब्लेम उरता. हेजे व्हडलें तुमकां जैत मेळ्ळें भाऊ आयज तुमी मंत्री जाले कितें सांगूं सोदता आयज तुमची मेसेज कितें आसा गोंयकारां खातीर? इतलीच आसा आमकां सगळ्यांक म्हणून गोंय वयर काडूंक जाय आमचे गोंयकार पण दवरूंक जाय आमच्या गोंयान आपण दवरूंक जाय आनी त्या खातीर ज्यो ज्यो काही अडचणी आसात गोंयच्यो ते केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान आनी राज्य सरकारच्या मदतीन आमकां त्यो सगळ्यो पुरे करता. थँक्यू थँक्यू. पदवी दिल्ली आसा तुमकां कशें दिसता गोंया खातीर कितलो हो बेनिफिशियल आनी कितें सांगूंक शकता तुमी? आज खूब उमेद दिसता की आज आमचो आकाश भाऊ मंत्रीपद घेतकूच आज गोंयान पयले फावटी पावता आनी लोकांचो जो सपोर्ट आसा तो तुमी आज तांकां पळयला आनी भाऊन आमकां सगळ्या गोंयकारांक सदांच प्रावड केला आनी आज नरेंद्र मोदीजीन परत एकदां भाऊचेर विश्वास दाखोवन म्हणजे जे काम तांणी लास्ट टायमान केल्लें त्याच कामाची पावती म्हणून तांकां परत एकदां मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट ऑफ पावर आनी मागीर रिन्युएबल एनर्जी तांकां दिल्ली आसा. म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारां खातीर ही सगळी अभिमानाची गोष्ट आसा. भाऊन इतली वर्सां जाली आतां 6वें पावट जालें आमच्या गोंयची सगळ्या जनतेची सेवा केल्ली आसा. प्रत्येक गोष्ट गोंयच्या सगळ्या सावथ पयना नॉर्थ पयना आसतना सगळ्या गोंयकारांक फुडें घेवन ते गेल्ले आसा आनी ताजीच पावती खंय तरी आज नरेंद्र मोदीन तांकां परत एकदां मिनिस्ट्री घेवन घेतिल्ली आसा. म्हाका ही मिनिस्ट्री पावर ही सदांच सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आसता आनी पावर ही सगळ्यांक गरजेची आसता आनी तातूंत भितर आमच्या आज एका गोंयकाराक म्हणजे आज त्या कॅबिनेटान स्थान मेळिल्लें आसा. म्हाका दिसता सगळ्यांकूच उमेदीची गोष्ट आसा. पावर क्षेत्रांत खूब कितें करूंक शकता आनी त्या खातीरूच विश्वास दाखोवन ह्या ही डिपार्टमेंट येदो व्हडलो आसा की तातूंत भितर कोण तरी बरो सिन्सियर आनी एफिशियंटली काम करपी मनीस जाय आनी त्या खातीर भाऊची निवड करून आज खंय तरी भाऊक ते मिनिस्ट्री मेळिल्ली आसा. सगळ्यांक उमेदीची गोष्ट आसा आनी आज तुमी पळयलें जसो आज चल्लो सांगा दिसलो की इतले प्रेम आज लोक भाऊचेर करता ते दिसून आयलें. थँक्यू. मिनिस्टर ऑफ स्टेट पावरा खातीर भाऊ तुमी अपॉयंट केला सांगता? अख्ख्या गोंयकारांक एक आयज एक मोदीचो दीस आनी इट इज अ प्रावड मुवमेंट फॉर द एंटायर स्टेट ऑफ गोवा. आयज एदी व्हडली
जबाबदारी आयज आमच्या भाऊचेर दिल्लेली आसा आनी ताका आमकां प्रमोट करून आयज तो पावर मिनिस्टर जाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे रिन्युएबल एनर्जी सोलर एनर्जीची आयज तुमकां खबर आसा जे आयज देशान बदल घडपाक लागलेलो आसा ती सोलर एनर्जीचे रिन्युएबल एनर्जीचे भरपूर काम चालू आसा आनी येदी व्हडली जबाबदारी आयज देशाची जी आमच्या भाऊचेर दिल्ली आसा ती आयज तेजी कॅपेसिटी तेजी केपेबिलिटी आनी म्हाका दिसता हेचो चडांत चड फायदो आमच्या गोंयकारांक सुद्दां जावंक शकता. गोंयकारांक सुद्दां जी आयज आमची सोलर एनर्जी रिन्युएबल एनर्जी जो पावर सेक्टरान जो प्रॉब्लम आसा म्हाका तो मॅक्सिमम बेनिफीट आमकां गोंयाकूय मेळटलो तशें आख्या देशाक मेळटलें. आनी भाऊ आयज व्हडलो सिजन पॉलिटिशियन आसा, सिनियर मोस्ट पॉलिटिशियन जो स्विच टायम आयज पयलीं आमदार म्हणून जिखलेत ते मागीर MP म्हणून आयज सर्व फावटी ते जिखलेले आसा. सो जो ताका प्रेम आख्खो नॉर्थ गोवाचो आनी आख्खे गोंयकारांचो जो तेजेर बाबतींत प्रेम आसा तो व्हडलो प्रेम आसा आनी आमी सगळे जाण खंय तरी भाग्यवान आसता कित्याक तेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमकां खंय तरी काम करपाक मेळटा आनी पावल फुडें घेवन आमी प्रयत्न करता काम करता.